like, subscribe and get notified. The Deputy Collector KPM has ordered the Town and Country Planning Department to inspect the illegal activities taking place in Survey number 62/3A and 11-1C in Shirvoi, KPM. Taking cognizance of the Heraldo and Herald media reports, the Deputy Collector ordered TCP to check the permission and approvals, see whether they have violated any regional plan or ODP guidelines and take necessary action. शिरवय केपें भागांक 62/3A जो वाशेली डोंगर आसा थंय इल्लीगल हिल कटिंग तशेंच इल्लीगल लँड डेव्हलपमेंट जे आसलेले तेजेर आयज हेराल्डान सकाळी न्यूजपेपर तसोच हेराल्ड मिडियाचेर न्यूज पब्लिश केली आनी काही वेळान ताचो इम्पॅक्ट जाय जे साउथ गोवा कलेक्टर आसात तशेंच डेप्युटी कलेक्टर ऑफ केपें यांनी एक्शन घेत आयज एक नोटीस जी आसा ही टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाक दिल्ली आसा आनी इन्स्पेक्शन करून जे फॅक्ट आसा हे फुडें हाडपाक सांगलेले आसा. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर ऑफ केपें हेणे एक्शन घेत ही शोकोस नोटीस आसा ते लँड डेव्हलपर आसा संतोष फळदेसाय एकाय खंय तरी नोटीस धाडलेली शोकोस नोटीस धाडलेली आसा आनी खरें म्हणल्यार हो जो ही जी लँड आसा ही नो डेव्हलपमेंट झोन आसा आनी थंय डेव्हलपमेंट केल्ले आसा हेजेर खंय तरी मोठी कारवाई करतली अशें आश्वासन जे आसा हे डेप्युटी कलेक्टर मनोहर कारेकर हेणे दिल्ले आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. माऊली तुझी सावली साऱ्या भक्तांना तू. रुपेश नारायण खाणेकर तिखाजन मै ह्या वाठारान रावता आनी विज्ञान ज्ञान प्रसारक संस्था जी शिक्षण संस्था ही कंटिन्युअसली फाटली कितकीच वर्सां मया गांवांत व्हरता आनी हेकाच लागून आमी मयाच्या पूर्ण भागान प्रत्येक घराघरांनी म्हणटा देवळां जावं आनी असले कार्यक्रम असतात त्या कार्यक्रमाक मुद्दामून पावतात. लोकांच्या आशिर्वादान मया गांवांत आमी खुबशे कार्य करतात. तशेंच तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली श्री माल्याची जात्रा जी आमी म्हणटात श्री देवी केळबाई देवी हांची ही माल्याची जात्रा जी खरें म्हळ्यार काल पासून सुरू जाल्यात म्हणजे काल 3 एप्रील जी मुळगांव ह्या वाठारांतसून सुरू जाता आनी मया हांगा पावता ती जात्रा कंटिन्युअसली 6 तारीख पासून चलता. ह्या जात्रेच्या निमतान किंवा श्री देवी केळबाय हेच्या आशिर्वादान हांव देवा कडेन मागता की सगळ्यांक तुमकां बरें आयुश्य आरोग्य लाभचें आनी खास करून ही माल्याची जात्रेक तुमी खास करून देवीच्या आशिर्वाद आमच्या मया गांवांत तुमचो पांय लावचो इतकेच तुमचे कडेन मागता. आनी सगळ्या भाविकांक किंवा धोंडगण जे आसात जे मुळगांवचे आसतले किंवा मयेचे आसतले पुराय गोंयचे आसतले जे ह्या माल्याचे जात्रेक धोंडगण जे आसात रावतात तांकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात कारण ते हे देवीची सेवा धोंडगण रावून करतात आनी सगळ्यां कडेन मागता की श्री केळबाई देवीचे जात्रेक किंवा माल्याचे जात्रेक तुमी येवचो आनी देवीचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं.